थोडी जाणवाय दितलो. तर या वस्तूक आम्ही सगळी जाण कूळ या नावान वळखतात. हे कुळाचे तोंड कूळ दवरतात, एक फातर दवरतात, सुशेगाद घरा येवन न्हिदता. दुसऱ्या दीस वता म्हणल्यार कितें कुल्ल्यो कुल्ल्यो. एकदां तर कुल्ल्यो भितर आयली ताका परत भायर वचपाक मेळना. ती डायरेक्ट ह्या पाट्यान आनी दुसऱ्या दीस कितें डायरेक्ट शाकुती आनी कांयच ना. हाका म्हणटात पाडे आणि हांव एक पाडेकार. हे पाड्याचेर म्हजें घर चलता. आतांच्या तेंपार बालदी म्हणल्यार पयलींच्या तेंपार पाडे. ह्या पाड्याचेर आमी जायत्यो वस्तू घालतात, जशें की नुस्तें, मीठ, फुलां, मागीर फळां आनी मागीर तरकाऱ्यो सगल्यो वस्तू घालून आमी सगळ्या इकोक भोंवता. आमी पाड्याच्यो एडियो आसतात आनी पाडकाराक आमचो आदार करतात. हाचेर म्हजे आनी पाडकाराचे भोव करतात. कुळणे म्हणटात आनी हेका लुवणे. आनी आमी आदल्या काळांनी घेवन पेज आनी शीत रांदपाक वापरताले. हाका आमी हातेपाट म्हणटात. हातूंत हे म्हारांनी तयार केला. हाका आमी अशे तरेन करून भाताची कणसां हापडटात. वस्तूंनी ह्यो वस्तू तयार करतात. आतांच्या दिसांनी आमी पळयलें जाल्यार म्हारांक चड म्हत्व ना. प्लास्टीक मशिनांनी हाचो म्हारांचो जो वेवसाय आसा तो सारको सकयल उडयलो आसा. देखून निमाणें सांगपाचें म्हणल्यार आमी हो वावर आसा तो फुडें व्हरुया. हो वावर आमची संस्कृतायेक जायतो मेळिल्लो आसा. हाचे वरवीं आमची संस्कृताय खूब मुखार वचपाक शकता. ताचें म्हत्व आमी वळखून घेवया आनी म्हारांचो तशेंच म्हारान केल्ल्या वस्तूंचो मसाचें वत आमी वळखून घेवन आपणावया. देव बरें करूं. तुम्हा सगळ्यांक येवकार. तुजें नांव कसलें? तुजें नांव कोस्ताव. आमी दोगांय कुंभार. आणि आज आम्ही तुमकां कुमार वेवसाया विशीं थोडी जाणकाय दितली. व्हडली आयदनां 1000, धाकटी मातशी मिडियमची आसा ती 500-400 आनी सामकी धाकटी ती 100 रुपयांची. पूण इतली म्हारग कित्याक? तूं घुमटाची रेट विचारत जाल्यार कितें 2000 एक घुमट. कितें इतले म्हारग? कसली माती यूज करतात तरी तुमी? सगळे सांगता आमी आयदनां कशी करतात ती. पयलीं आमी माती घेतात, निवळ करतात, त्या मातयेत उदक घालतात, बरी कालयतात, मागीर चाक्यार दवरून ताका आयदनाचो आकार दितात. एकदां ही आयदनां तयार जातकच पोतेर येता, पोतेर तुजे पाव कशे दिता. पाव गो सवाय पोतेर येता, पोतेर तुजे पाव कशे दिता. पाव गो सवाय पेद्रीन तुका कोण 5 रुपया दिता. ह्यो बरो दीस तुमकां सगळ्यांक आवडटा. ह्यो काय तुमकां आमच्या रोजरी ठिकाणी भितर या. तुमकां हांव दाखयता आमच्या पयलीं मदीं कशे तरेन पाव करताले आनी तुमकां सगळ्यांक वाडटाले. या पिठान धुमेर आनी तेल घालून ते मिक्स करून सारके फुगपाक धरताले आनी दुसरे सायडीन पोना उजो घालून तांकां खूब जावन दी म्हणून धरताले. दुसरे दिसा सकाळचे 3 वरांचेर उठून पोदेर ते पावां हितू करून ताका पोना घालून ते सारके कुरकुरीत अशे पाव भायर काडटाले. आनी मागीर हेच पाव पदेर आपल्या सायकल घालून ते सगळ्या वांटपाक पावताले. आपले पोतेर केले आनी उंडे सोंपे केले. पूण आमचे पोतेर सारकेच अबुलबायेचे बांगराचे ते ना म्हूण आमी आमच्या हातांनी हे पाव करून फाटीं सोडटात. तांकां लागून आमचे जिवीत सारकें सुसेगा. पूण आमी आतां म्हणटात पोतेरांचो मोगाचो तो लॉस कित्याक एक जावपाचो. थँक्यू. आमचे गोंय फकत दर्या खातीर फामाद न्हय, पूण आमच्या भारतांत फामाद आसा ज्यो आमच्या गांवचे मातेक जाता. आमच्या
तरेच्यो भाजी पळोवपाक मेळटा, पूण ती भाजी घाटार सावन गोंयांत पावता म्हणल्यार पाड जावपाची आसतली. पूण ती पाड जायनासतना रुसरुशीत दिसता, कारण तातूंत रसायनीक प्रमाण घालून दवरतात जे आमच्या जिविताक नुकसान करतात आनी आमचे फुडें जायते तरेचे दुयेंसांक आमंत्रण दितात. हाका लागून आमचे कडेन जमीन आसा जाल्यार आमी ती भाजयो रोवन वापरची, कित्याक त्यो भाजी फक्त आमच्या जिवाक बऱ्यो अशें न्ही, पूण आमच्या जिवाक तरेकवार व्यायाम मेळटा आनी आमचे पयशे पासून वाचतात. तेच परी आमच्या गांवांत शेतकार आसात जाल्यार आमी तांचे कडेन भाजयो विकत्यो घेवपाक जाता आनी तांकां आदार दिवपाक जाता. देव बरें. मिठकार म्हळ्यार कोण? मिठकार म्हळ्यार तो जो दर्यांतल्या उदकांतल्यान मीठ तयार करता. मिठागरान मिठाच्यो ल्हान ल्हान नंदऱ्यो अश्यो एके वाटेन उबल्यो. आतां तुमी आयकलें की मिठकार कोण आसा. आतां आमी पळोवया की मीठ तयार जाता कशें. उदक झाडांत काडून मिठा कडेन हाडटात आनी मागीर मीठ आसतातूच उदकांत, पूण तातूंत खिनरां बी आसतात आनी मागीर तें मीठ आमी सुकोवपाक घालतात आनी मागीर सुर्याच्या खिणान तें मीठ सुकून तयार जाता. तुम्ही सगळ्यांनी पळयलें की मीठ तयार जाता कशें. तुमकां हें खबर आसा की मिठाचे कितले प्रकार आसात. आतां आमी पळोवया की मिठाचे प्रकार आनी तांचें म्हत्व कितें, ते वापरल्यार जाता कितें. हें गरें मीठ. हें मीठ रांदपाक उजा करतात. हें सरळ मीठ. हें मीठ हिमालयाची रॉक सॉल्ट अशें म्हणटात. हें मीठ रॉक सॉल्ट आनी हें सगळ्या मिठा परस बरें. हें मीठ आमी सारे घालता कोकणांत सगळ्यांत आनी हें मोठें मीठ. सगळ्यांनी पळयलें की मिठाचे कितले प्रकार आसतात. आतां आमी पळोवया की मीठ घालून अश्यो खंयच्यो वस्त आसात ज्यो आमी बऱ्यो दवरपाक शकतात. हय म्हणल्यार आंब्याचे सल्ले फळ. ते पांचवे आसतात आनी रुचीन आंबट आसतात. तोरां एप्रिल ते जून ह्या म्हयन्यांत मेळटात. जायते प्रकारान आसता. तशेंच जायत्या काळांनी ते उजार जातात. जायत्या भाजेनी ती वापरतात. गोपाय म्हूण विकतात नुस्तें मोठें कुगदाचें खावपाक एकदम गोस्ताचें हांव कार्मीन गांवांत बाणावलेचें. येयात वरात पापलेटा बांगडे मोठे तामशे कोमरे तणकुलां बारीक कुरांडे. येयात वरात पापलेटा बांगडे मोठे तामशे कोमरे तणकुलां बारीक कुरांडे. चार चक्री योग असा. म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी म्हजो हात पळया न्ही. बरे म्हणटा. थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. वर्कशॉप.
हम्म. गाडी जाली एसी जालो आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता म्हणजे भांगर भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स. आमचे संस्कृताय आयज रोजरी हायर सेकंडरी स्कुलान विश्व कोंकणी दिसाची ही कार्यावळ मांडून हाडल्या. आमचे कोंकणी डिपार्टमेंटाच्या भुरग्यांनी तांच्या शिक्षकां बरोबर आयचो दीस मनयला आनी आमची गोंयची अस्मिताय तऱ्या ऑक्युपेशनांनी वेवसाय दाखोवन केल्या आयच्या दिसा. लॉट ऑफ ऑक्युपेशन्स ऑफ गोवा which we have forgotten, such as the importance of salt pans, the importance of pottery, the importance of the maar, the various articles that the maar comes up with, which can be used in our daily lives, which can help us to do away with the irregular use of plastic, thereby making an impact, a positive impact on our environment. The Poder also has beautifully showcased what are the different kinds of bread which we tend to take for granted and which we are not aware of. And our students along with their teachers have beautifully showcased the culture of Goa. And आयच्या आमच्या कोंकणी दिसाची तुमकां सगल्यांक उनुनीत परबी आनी हेच भाशेन आमी आमचे गोंयचे स्वयं आनी आमचे दायज आमी सांबाळून राखून दवरचे. देव बरें करूं. आयज दर एकल्याक हांव कोंकणी विश्व दिसाची परबी भेटयतां. आयज रोजरी उंच माध्यमीक विद्यालयान कोंकणी विभागान हो ल्हानसो मेळावो जो आसा तो आमच्या मांडार रोजरीच्या मांडार घडोवन हाडिल्लो आसा. आमच्या विद्यार्थ्यांनी आपली कला जी आसा ती आमचे मुखार दाखयली आसा. ह्या दिसा निमतान आमी वेगवेगळ्यो सर्ती आयोजीत केल्ल्यो. पयली सर्त जी आसा ती म्हण व ओपार जाका आमी म्हणटा ताचेर आदारीत चित्रांचेर आदारीत तांणी वंटीपत्रकां तयार केल्लीं आसात. तेच भायर आमच्या कांय विद्यार्थ्यांनी गोंयचे खास गोड जिनस जशें दोदोल बिबीक सान्नां आदी अशे तरेन तांणी तयार केल्लें आसा. त्या भायर आमच्या कांय विद्यार्थ्यांनी वेगवेगळ्यो वेवसायो ज्यो आदी काळाच्यो भायल्यो अशे तरेन पयलींच्यो अश्यो मानिल्ल्यो आसात तें दाखयल्लें आसा की गोंयकारां भितर जें दायज जें मूड जें गोंयकाराचें आशिल्लें तांणी आज आमचे मुखार व्यक्त केल्लें आसा. आमचे कडेन आज 12 स्टॉल्स तांणी तयार केल्लीं आसात. जशे पोदेर आसा म्हार आसा आमचे कडेन मागीर फुलकार भाजीकान नुस्तेकार रेंदेर पाडेकार आदी. ते भायर आमचे खाशेले टिचरांनी आनी पालक शिक्षक संघटना PTA मेळून हो ल्हानसो हो दबाजो जो आसा तो घडयल्लो आसा. सो हांव दर एकल्याक कोंकणी विभागांतल्यान हो रोजरीच्या नांवान देव बरें करूंक म्हणटा. 2 उतरां म्हजी माय भाशेची काळजांतली रक्ताची उतरां तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसा कोंकणी विश्व दिसाची हुनहुनीत खतखतीत परबी दिता. आज म्हाका हांगा मुखेल सोयरी ह्या नात्यान आपयलें आनी एक भव्य दिव्य अशें संस्कृतायेचें दर्शन घडयलें. खाशेलपण 12 स्टॉल्स वेगवेगळे वेवसाय कशे करप आनी ते फुडें कशे चालू दवरप हाज्या विशयी आमकां सगळ्यांक खूब गिन्यान मेळ्ळें. त्या खातीर आमचे रोजरी उच्च माध्यमिकाचे वेवस्थापन पालक शिक्षक संघांनी खासे करून तुस्त आनी अपुरबाय करूंक जाय ते कोंकणी शिक्षक आनी हेर शिक्षक आनी भुरग्यांची. तांणी हो दोगांयनी मेळून केल्लो जो आयचो विश्व दीस व्हड्या उमेदीन दबाज्यान भव्य दिव्य दिमाखान वेगवेगळी देखणी वेगवेगळी कला सादर करून आमच्या मुखार दवरला. त्या खातीर हांव रोजरी उच्च माध्यमिकाच्या संस्थेक खूब खूब परबी दितां. Need IT spares, speakers, or telecom products in Goa? Come to Sri Gopal Krishna Electronics, your trusted partner for quality computer peripherals and business communication solutions. From reliable IT spares to powerful speakers and telecom gear, we have all your office or home setup needs. All types of CCTV camera and laptop parts available in wholesale.
Sri Gopal Krishna Electronics Shop number 30, opposite A the Showroom, Gogol, Margao, Goa. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.